नमस्कार, हांव गजाली आसा. आमी पळयता रॅम्प पार्किंग कशें करता, ही व्हडयो बोटी लायलेल्यो सारक्यो. हे सगळे हजलगीपणा जे आसा हे डिपार्टमेंटाचे आसा. हितून जो चलयता पळय त्या कॅप्टनाचे आनी त्याच्या स्टाफाची काय मिस्टेक ना, कारण तांकां खबरूच ना जालां कितें तें. आनी एक गजाल आयकूंक येयली, जे टेक्निकल तेंचे जे रिपेर करता पळय थंय तेंचेर लक्ष घालपाक जाय. तेंचो उदीक वचपाचो बुरोक आसा पळय तो ल्हान आसा खंय, आनी जे सकयल देंवोन जे उदीक काडटा तुमच्या फुटेजी पयल्यान उदीक काडटा ते पंप आसूंक जाय आशिल्लो, जो पंपूय ना. म्हणजे कितें करपाचें आहा आयच्या ह्या 2025 सरकार कितें एक्सपेक्ट करता? रातच्या 3 उठून ह्या लोकांनी करपाचें कितें? आयज म्हाजो अर्ज आसा गव्हर्मेंटा कडेन, तुमच्या हजिलगीपणा खातीर हे जे आमचे कोण गोंयकार आसा पळय त्यांच्या पोटार तुम्ही कोण आड येवंक जायना, हो म्हाजो प्रश्न आसा. जालें.